तो गोंयांत आशिल्लो आनी 1 वर्स तो वसई आशिल्लो. ह्या सगळ्या हाजे मदीं ताणें जवळ जवळ 30 वर्सां मदीं ह्या हाजें लेखन ताणें करपा मदीं घालयली आनी ताजें पुस्तक जें आसा हें कृष्णपुराण, हें कृष्णपुराण 1616 वर्सा छापून आयलें आनी हें छापून आयलें तेंय बी जे हातून म्हणजे देवनागरीत छापून आयलें अशें ताचेर पुरावे दिवन ह्या लेखिकेन तातूंत सांगलां. पुस्तक ल्हान आसा पूण गुणवत्तेचे दृश्टीन तें म्हान आसा. हातून ह्या कृष्णपुराण जें आसा त्या कृष्णपुराणांत 10,641 ओवयो आसा. म्हणजे 10,641 ओवयो ताणें बरयल्या आनी ह्यो आतां नवीन पद्दतीन जेन्नाचे म्हणजे 16व्या शतकांत ते 17व्या शतकांतली जे मराठी आशिल्ली त्या मराठींत ताणें बरयल्ले ते आज आमच्या लोकांक आयच्यान कळचे सारकें म्हणून फादर नेल्सन फाल्कनावान व्हडलो वावर केला आनी ताणें एक व्हडलें पुस्तक तें छापलां आनी ताजो आमकां सगळ्यांक आदार जाला. आनी त्याच पुस्तकाच्या आदारा वयल्यान डॉक्टर सिसिलिया कारवार म्हणटा ती वसईंत रावपी एक महाराष्ट्रांतली व्हडली बरोवपी, व्हडली विचारवंत आनीक अभ्यासक, तिणें ताचेर एक ल्हानशें चरित्र बरयलें आनी तें ल्हान कित्याक कृष्णपुराणाच्या संदर्भांतल्यान बरयता जाल्यार इल्लेशें बरोवपा जायना त्या सगळ्या